काल एक इन्सिडंट घडलो आनी म्हाजे कडल्यान मिस्टेक जाली, ताका लागून जे कोण मुवमेंटान इनवॉल्व आसा, जे कोण प्रे करता तांकां लागून सॉरी. आनी तो इन्सिडंट ट्विस्ट केलो आनी तें पळोवन खूब वायट दिसलें. कित्याक जो मनोज परबान आमकां घडयला, जे मनोज परबान आयज येदें व्हडलें रेवोल्युशन आपले स्वताचे जे सगळे आमच्या भुरग्यांक घेवन, जे बारीक भुरगे, जे बारीक फॅमिलीचे लोवर मिडल क्लास भुरग्यांक घेवन जे रेवोल्युशन तेणें घडयलां, तेका आनी आमकां डिवायड करपाचो प्रयत्न गेली कित्येक वर्ष चालू आसा, जवळ जवळ 3-4 वर्सां चालू आसा. आनी सगळें फुड्यान घडलेलें, पूण तेंच्यांनी ट्विस्ट केलो. सिंपल आशिल्लें की हांव आउट ऑफ द स्टेट आशिल्लो, आउट ऑफ द नेटवर्क आशिल्लो 5 दीस. सडनली जेन्ना तो इन्सिडंट सगळो पळयलो, एक विरेशाक आमच्या ओडून व्हरता आनी जेच्या वांगडा आमी दीस काडले, जेच्या वांगडा आमी रावले, ताका ओडून व्हरता, हें खंय तरी मनाक खूब खोलतायेन ताका दूख जाल्लें म्हाका. आनी ते लागून एक फ्रस्ट्रेशन तो तेजेर हांव वर्कआउटूय करता खूब फावट, कित्याक सडनली एकदां फ्रस्ट्रेशन म्हाजें आउट जाता. आनी जेन्ना CM उठ्ठालो तेन्ना सिंपल क्वेश्चन केलो ताका, ऑर्डर कोणें दिल्ली काय म्हणून हांवें. तेन्ना मनोजान ट्राय केलो म्हाका स्टॉप करपाक, पांयाक हात लायलो तेणें पयलीं. आनी कित्याक लागून ते उलयताले, हांव सायडीक आशिल्लो, म्हाका सुद्दां आवाज येनाशिल्लो तेणें उलयलो तेजेर पयलींच उलयल्लें. आनी ताका लागून हांव खंय तरी फ्रस्ट्रेट जालो. आनी तेंच्यांनी दाखयतना थोडे जाणांनी दाखयतना जावं दिसतना अशें दिसलें की हांव खंय तरी मनोजा वांगडा हें करता म्हणून अशें तेंच्यांनी दाखयलें. आनी हें करचें न्हू प्लीज, कित्याक आयज जे घडटा तें रॉंग घडटा, गोंयाक लागून घडटा. तो भुरगो बाबडो 6 दीस हांगा बसला, विदावट फूड बसला. आनी मनोज तितून भितर खूब फ्रस्ट्रेशनान आसा. आनी ते मनशान आयज कितें केलां पळय तें आमकां लागून जावं गोंयाक लागून तें बारीक कोणा कडेन जावचें ना आनी आजून पर्यंत जावना. म्हणून कळकळीची विनंती, एटलिस्ट दीस मोमेंट, एटलिस्ट जेन्ना गोंयाक तेजी गरज आसा तेन्ना हें प्लीज करूं नाका. हेतून खूब मानसीक तणाव जाता, फॅमिलीक तणाव जाता, तांकां स्वताक तणाव जाता, आमकांच स्वताक तणाव जाता. सकाळच्यान हांव ओगी बसलेलो, हांवें थोडे मिडियाक हें दिल्ली, बायट दिल्ली तेन्ना विरेशाक जेन्ना BAC मिटिंगेक वयतालो तेन्ना ऑलमोस्ट मातशें क्लियर केल्लें. आनी खूब जाणांनी बरें दिसलें तें घातलें. आनी तुमकां रिक्वेस्ट आसा, प्लीज ह्या दिसांनी अशें करपाक वचनाका. जर तुमचो गोंयाक लागून मोग इतको जर आसा जाल्यार प्लीज हें एवॉयड करचें. आनी हें मुवमेंट आयज सक्सेस रेशो कडेन आमचें जें आयज खंयचोय आर्जीन कित्याक कॉम्प्रोमायज करनासतना, कितेंच हें करनासतना आमी जे मुवमेंट घेतल्या ते सक्सेस रेशो तेजो 100% आसा. आनी होवूय मुवमेंट खंय तरी सक्सेसा कडेन पावता. कित्याक विरेश हो बसला तो सोडपाचो न्ही, ताका खूब रिक्वेस्ट केले आमी, पूण सोडपाक तो रेडी ना. आनी खंय ना खंय तरी हे गोंयाक लागून आयज हें जाता, स्वताच्या जिवाक भियेनास जाता. आनी प्लीज रिक्वेस्ट तुमकां अशें डायवर्ट करून दवरूं नाका. मनोजान म्हाका, विरेशाक आनी कितकेशे भुरगे आयज मोर देन 100 रेवोल्युशनरी हांव म्हणटा अशे लिडर्स तयार केले, प्रत्येक वाड्यांचे लिडर्स केले. आयज जो व्हिडिओ काडटा म्हाजो तो स्वताक पंच आनी हे लेवलाचे भुरगे तयार केल्या. आनी ते खातीर तुमकां कळकळीची विनंती, प्लीज फॉर फ्यू डेज प्लीज डोंट डू दॅट. बिकॉज ते त्रास जाता, आमकां सगळ्यांक त्रास जाता, फॅमिलीक त्रास जाता. आनी प्रत्येक जाणा हो मुवमेंट सक्सेस रेशो कडेन व्हर. म्हाका खूब जाणांनी मेसेज केल्यो, तांकां कळकळीची नम्रायेची म्हाजी एक हें तुमकां सॉरी म्हणटा हांव. कित्याक हें जावंक जायनाशिल्लें, कितेंय जावं आशिल्लें, म्हाजे तकलेन कितेंय जावं पूण हें जावंक जायनाशिल्लें. हेजेर थोडे जाणांक चान्स मेळ्ळो आमकां डिवायड करपाक. हें आमी डिवायड जावचें न्हू, आमी पळोवचें कशे तरेन हें मुवमेंट जाता आनी कशे तरेन हें आमी सक्सेसफूल जातले. देव बरें करूं.